माताजी. तस्मै श्री गुरवे नमः. श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदां सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. आशा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हुकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणं परमानंद माधवं श्रीचैतन्य ईश्वरम्. हरे कृष्णा. थँक्यू व्हेरी मच म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्याबद्दल हांगा उलोवच्या. आणि ॲज युजल म्हगेलो रिक्वेस्ट आसा की प्लीज बेर विथ माय लँग्वेज. म्हगेली इतली बरी कोंकणी ना, हांव प्रयत्न करता उलोवच्या, कारण आमगेली नॉर्थ कॅनराची अंकोल्याची कोंकणी वेगळी आसा. आजचो टॉपिक आसा रिइन्कार्नेशन. रिइन्कार्नेशन हे वर्ड, तातूंत छोटे छोटे वर्ड्स आसात. री, इन, कार्नेट, कार्नेशन. ताचो अर्थ कितें? री म्हळ्यार परत एक पटी, इन म्हळ्यार भितर, कार्नेट म्हळ्यार फ्लेश, आणि कार्नेशन म्हळ्यार फ्लेशात तागेले परत एंट्री जाता, म्हळ्यार रिइन्कार्नेशन. म्हळ्यार कितें तर बॉडीत सोलाची परत एंट्री जाता, बॉडीत अगेन म्हळ्यार पुनर्जन्म. तर रिइन्कार्नेशन हो वर्ड, ताचो अर्थ कितें की जो मनीस ती बॉडी सोडून गेला परत त्या बॉडी भितर येता. तो कोण सोडून गेला बॉडी? आमगेली लास्ट टाइम आम्ही सेशनात पळयले की वी आर नॉट द बॉडी बट वी आर द सोल. आम्ही आत्मा आसात, आम्ही शरीर नात. तर तो आत्मा जो बॉडी सोडून गेला परत दुसऱ्या बॉडीत तो भितर होता, म्हळ्यारच कितें ताचे रिइन्कार्नेशन जाता. तर रिइन्कार्नेशन ही जी प्रोसेस आसा ती एकदम लॉजिकल आसा, कारण बॉडी आमकां खबर आसा टेम्पररी आसा, बॉडी लिमिटेड लाईफ आसा, ताजे नंतर ती बॉडी डिस्ट्रॉय जाता. आणि परंतु सोल जो आसा, सोल म्हळ्यार एकदम परमनंट, इटर्नल आसा. तर जेन्ना तो सोल बॉडी सोडता तेन्ना आमी अशें म्हणटात की दिस पर्सन इज डेड, दिस पर्सन इज नो मोर, दिस पर्सन हॅज पास्ड अवे अशें म्हणटात, कारण तागेलो सोल त्या बॉडींतल्यान भायर गेला. तर तो भायर वचून कितें जाता त्या सोलचे? बॉडी तर खलास जाली. बॉडी मागीर आमी आयदर क्रिश्चन्स ताका बरी करतात, हिंदूज ताका क्रिमेट करतात, आणि पारसी जे उरतात ते तांगेले ते टॉवरात वचून दवरतात आणि थंय वल्चर्स वगैरे येऊन ती बॉडी खातात. म्हळ्यार बॉडी कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाता, बॉडीचो कंप्लीट नाश जाता. तर त्या बॉडीत जो सोल आशिल्लो ताजे कितें मुखार जाता? कारण सोल इज इटर्नल, आणि सोलाक तागेली आम्ही असे बी पळयला की सोल जेन्ना बॉडी सोडता तेन्ना सटल बॉडी घेऊन भायर वता. सटल बॉडी म्हळ्यार कितें? मन, बुद्धी आणि अहंकार.
मन उरता, मनात तागली सगळी इच्छा उरतात, जी अपुरी रावली उरतात एका जन्मात ती इच्छा तो पूर्ण करच्याक तागली इच्छा बंडल बसून तो सोल बाहेर होता. मन, बुद्धी आणि अहंकार घेऊन बॉडी सोडता. आता ही सटल बॉडी जी उरता तागल्या इच्छानुसार ताका दुसरी बॉडी मिळतात, ज्या बॉडीत तो ती इच्छा तागली पूर्ण करू शकता. अशी दॅट इज अ लॉ ऑफ नेचर, निसर्गाचो नियम असा. तर जेन्ना तो दुसऱ्या बॉडीत शिरता सोल, म्हळ्यारच कितें त्या बॉडी त्या सोलाचो पुनर्जन्म जाता. इट गोज इन टू अनदर बॉडी विच हॅज फ्लेश अँड बोन्स अँड ब्लड अँड एव्हरीथिंग. तर त्या बॉडीत जेन्ना वता तर हे सगळो जो प्रोसेस जो आसा तो एकदम लॉजिकल आसा. दुसरें म्हळ्यार कितें तर जर त्या सोलाक बॉडी मेळ्ळी ना तर आम्ही म्हणतात की भटकती आत्मा आसा. म्हळ्यार तागली इच्छा पुरी जाऊ शकना, कारण इच्छा पुरी करच्याक ताका बॉडीची गरज आसा. बॉडी शिवाय कोणी बी सोल तागली इच्छा पूर्ण करू शकना. तर असे म्हणतात की जी मनशां आत्महत्या करतात, सुसाईड करतात, तांकां भगवंत सहजरित्या बॉडी दिना. कारण भगवंत असे म्हणटा की जेन्ना तुका हांवें बॉडी दिल्ली, तुवें ती अनटायमली त्या बॉडीचो एंड केला. तर हांव तुका ती बॉडी आता कित्याक दिवं परत? अशें म्हण त्या सोलाक बॉडीच मेळना. आणि म्हण केन्ना केन्ना तो सोल हांगाच भटकत रावतलो, नाजाल्यार दुसऱ्या कोणा बॉडीत शिरता, ताका पजेस करता, हॉन्ट करता आणि ताच्या थ्रू आमगेली इच्छा, स्वताली इच्छा पूर्ण करण्याचो प्रयत्न करता. सो आत्महत्या केल्ल्या मनशाले अशें जाता. आणि जर का नॉर्मल नॅचरल डेथ झाली त्या मनशाली तर तांकां दुसरी बॉडी मिळता. ऍक्सिडेंटल डेथ, मर्डर केसीस सगळे तांकां दुसरी बॉडी मिळता. कारण दे हॅव फुलफिल्ड देअर लाईफ. मर्डर झाले पण तागली इच्छा नाशिल्ली, ताका कोणी तरी जबरदस्ती मर्डर केला. ऍक्सिडेंट बी तागली चूक ना. म्हण तांकां दुसरी बॉडी मिळता आणि ती इच्छा जी तागली अपुरी आसा ती दुसऱ्या बॉडीच्या थ्रू तो पुरी करच्या प्रयत्न करता. तर ताकाच म्हणटात रिइन्कार्नेशन. आता हे रिइन्कार्नेशन खरें आसा की काल्पनीक आसा, इमॅजिनरी आसा की खरें आसा? तर शास्त्रात म्हणा की रिइन्कार्नेशन इज व्हेरी व्हेरी ट्रू. रिइन्कार्नेशन एकदम फॅक्ट आसा आणि सगळ्या लिव्हिंग एंटिटीज तांगले रिइन्कार्नेशन जाताच. सगळ्या लिव्हिंग एंटिटीज म्हळ्यार अशें ना की फक्त ह्युमन बिंग्स, एनिमल्साचे बी रिइन्कार्नेशन जाता. आणि ह्युमन बिंग्सचे बी रिइन्कार्नेशन इंटू एनिमल जाता. आता आमकां सगळ्याक ती जड भरत आणि भरत महाराजाली स्टोरी खबर आसा. तातूंत कितें आशिल्लें की भरत महाराज ताणे तागेलें राज्य सोड वानप्रस्थ घेतले आणि तो जंगलात वचून तागेली साधना करतालो. पण त्यांना किती झाले ताका एक हरीण हरीण एका वाघापासून स्वतः जीव वाचयताली. ती उदकात पडली, नदीत पडली आणि ती गर्भवती आशिल्ली. तर छोटे हरणाचे पिल्लू भायर आयले आणि ती हरीण मदर जी आशिल्ली ती थंयच तिका तेगेलो एंड जालो. आणि हो हांगा भरत महाराज बशिल्लो ताका जेन्ना ते छोटे पिल्लू दिसले हरणाचे ताणें ताका घेऊन सांभाळच्या सुरवात केली. आणि तो इतलो इन्वॉल्व झालो त्या हरणाच्या पिल्लात तर तो तागली साधना विसरलो. तागली जी नेहमी रोजची जी साधना आशिल्ली, चॅटिंग आशिल्ली, रिडिंग आशिल्ली सगळे करच्याक विसरलो आणि इतलो तो अटॅच झालो त्या डियरच्या पिल्लाक की जेन्ना या भरत महाराजाले लास्ट मोमेंट्स आयले ताका तीच विचार आशिल्लो की म्हजे नंतर या हरणाच्या पिल्लाले कितें जातले. म्हण ताका नेक्स्ट लाईफ रिइन्कार्नेशन मेळ्ळे एक हरीण म्हण. ही बिकेम अ डियर. कारण तागेली इच्छा आशिल्ली की ह्या विचार कोणाचो आशिल्लो तो हरणालो आशिल्लो. म्हण तो नेक्स्ट लायफात हरीण जालो. परंतु तागेली इतली भक्ती आणि साधना पहिली इतली स्ट्रॉंग आशिल्ली की भगवंतान ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिली की जे काय तुगेल्या आयुष्यात घडला ते तू विसरचो ना. ताका सगळें याद आशिल्लें. म्हण हरणाच्या बॉडीत बी ताका याद आशिल्लें की हांव भरत महाराज आशिल्लो,
हांवें इतले तप केल्ले, हांवें इतली म्हागेली साधना आशिल्ली, पण एका हरणामुळे बगल अशें जालें, कारण हांव अटॅच जालो त्या हरणाक. तर आता म्हाका कोणाचोच अटॅच जावचें ना म्हण तो ऋषी मुनील्या आश्रमात रावतालो, थंय कृष्ण कथा आयकतालो, प्रसादच खातालो, कीर्तन आयकतालो. अशें म्हण ताणें तागेली जी मेमरीज, जी भक्तीची मेमरीज आसा ती थंय दवरली ताजी, आनी मागीर ताका नेक्स्ट अगेन रिइन्कार्नेशन ताका मनीश म्हण जालें, तो जड भरत. हाचोच अर्थ कितें की रिइन्कार्नेशन इट इज पॉसिबल फ्रॉम ह्युमन बॉडी टू एनिमल बॉडी, और एनिमल बॉडी टू ह्युमन बॉडी, और ह्युमन बॉडी टू ह्युमन बॉडी, और एनिमल बॉडी टू एनिमल बॉडी. सगळे परम्युटेशन कॉम्बिनेशन रिइन्कार्नेशन आसात. सो बेसिकली सोल ट्रान्समायग्रेट्स, मूव्स फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर. तर ती दॅट इज रिइन्कार्नेशन. रिइन्कार्नेशन असे म्हणतात की एक युनिव्हर्सल फिनॉमिनन असा. असे ना की रिइन्कार्नेशन फक्त इंडियातच जाता, की रिइन्कार्नेशन फक्त हिंदू लोकांतच जाता असे ना. सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक, सगळ्या देशात रिइन्कार्नेशन जाता. पण एव्हरी लिव्हिंग एंटिटीला रिइन्कार्नेशन जाता. इट इज नॉट लिमिटेड टू हिंदूज, नॉट लिमिटेड टू इंडियन्स. आता रिइन्कार्नेशन झाले ह्याची भरपूर आमच्याकडे प्रूफ्स बी असतात, एव्हिडन्सेस असतात. तर एक एव्हिडन्स असो असा की एक फावटी राधा गोपीनाथ टेम्पलात जर्नी ऑफ सेल्फ डिस्कवरी, आता आमगेलो जो बेसिक्स ऑफ भगवद्गीता कोर्स चल्ला तसो राधा गोपीनाथ टेम्पलात कोर्स चलिल्लो. आणि त्या ऑडियन्सात एक दीप कपाडिया म्हण एक चलो आशिल्लो जो अटेंड करतालो तो कोर्स. आणि जेन्ना टॉपिक आयले रिइन्कार्नेशनाचे तर तो स्माइल करच्या लागलो. तो स्पीकर ताका विचारले की वाय आर यू स्माइलिंग. तर तो म्हणच्या लागला आय एम अ केस ऑफ रिइन्कार्नेशन. म्हाका म्हगेली पास्ट लाईफ मेमरीज आसात म्हण ताणें तागेली स्टोरी नरेट करच्या लागलो. तर अशें म्हणच्या लागलो की तो जेन्ना 2.5 वर्षाचो आशिल्लो ल्हान, तेन्ना सडनली ताका अशें दिसलें की हांव मुंबयचो न्ही, हांव उदयपूरचो आसा, राजस्थानांतलो आसा. आणि तो मारवाडी लँग्वेजात उलोवच्या लागलो. आणि मारवाडी तागेली लँग्वेज नाशिल्ली, आणि सडनली मारवाडी लँग्वेजात उलोवच्या लागलो की म्हगेलें अशें गांव आसा, म्हगेलें घर आसा, म्हगेली अशी फॅमिली आसा, इतले जण म्हगेले फॅमिलीज असतात, म्हगेलें हे नांव, तागेलें ते नांव, अशें करून सगळें सांगच्या लागलो. म्हगेल्या गांवाचें नांव हे, म्हगेलें घर अशें आशिल्लें, सगळें डिस्क्रायब करच्या लागले. तर ताणें ताचे आजूबाजूचे जे लोक आशिल्ले, ताचे जो जाणकार लोक आशिल्ले, ताणें ठरयलें ताका की आता ओके, आमी तुका थंय व्हरतात, तूं आमकां गायड करशी. तर तो ल्हान चलो म्हणच्या लागलो हय, आय विल गायड यू. आणि ताणें जो ऍड्रेस सांगिल्लो त्या ऍड्रेसार ताणें कॉन्टॅक्ट केले, अशी अशी फॅमिली आसा का म्हण. तर आशिल्ली तशी सेम फॅमिली आशिल्ली. तर ताणें ताका कॉन्टॅक्ट केली की असो एक चलो आसा. तो म्हणच्या लागला की तो तुमगेल्या फॅमिलीचो आसा. तर पहिली त्या फॅमिलीक अशें दिसलें की कोणी तरी प्रॉपर्टी खातीर कितें तरी करता दिसता, अशें कोणी तरी खोटें उलयता. ताणें रिफ्यूज केलें, पण हाणें सांगलें ना, ल्हान चलो आसा आणि ताका तो सगळें बरोबर सांगता. तर म्हटलें ओके, ताका हांगा हाडा, पळोवया कितें करचें तें. तर जेन्ना ते उदयपूर स्टेशनार ते लोक उतरले तेन्नाच्यान तो बरोबर गाईड करच्या लागलो. नाव गो स्ट्रेट, गो लेफ्ट, गो राईट, अशें करून बरोबर तो त्या तांगेल्या घरा कडेन आयलो. आणि घरा कडेन आयलो तेन्ना एक व्हड मनीस आशिल्लो. तो म्हणचे लागलो ही इज माय सन. म्हळ्यार आता हो 2.5 इयर्सचो चलो, आणि तो सांगता की एक व्हडलो मनीस तो म्हगेलो सन आसा, आणि हागेलें नांव अशें अशें आसा. आणि हागेले फादर आसले, म्हळ्यार तो खूब हांव आशिल्लो, म्हगेलें नांव पन्नालाल अगरवाल अशें नांव आसा म्हगेलें पयली जन्मीचें. आणि हांव उदयपूरच्या राजाच्या महालाचो हांव चीफ सेक्युरिटी ऑफिसर आशिल्लो. आणि एक कोणी मनीस आशिल्ले तांकां म्हजेर खूब ईर्ष्या आशिल्ली, एनवी आशिल्ली, पण ताणें म्हगेलो मर्डर केलो. हे सगळें हे ल्हान चलो सांगच्या लागलो, 2.5 इयर्सचो. तर ते त्या महालात ताका घेऊन गेले. महालात घेऊन गेल्यानंतर तो पहारेकरी, आतांचो जो पहारेकरी आशिल्लो वॉचमन, तो म्हणच्या लागलो की भितर सोडचे नात तुमकां. तर हांवें सांगलें ना ना, अशी अशी केस आसा, आमकां भितर सोडा. भितर सोडल्यानंतर ताका एका खोलीत एक व्हडलो फोटो आशिल्लो राजालो. तर तो चलो म्हणच्या लागलो हो फोटो काड. तर तो सेक्युरिटी म्हणच्या लागलो फोटो काडचे जायना. तर तो ल्हान चलो म्हणच्या लागलो हो फोटो इतलो व्हड आसा, ताच्या फाटल्यान
एक दरवाजो असा आणि त्या दरवाजातले सिक्रेट वे असा राजाक भायर वचच्याक. एमर्जन्सी आयल्यार भायर वचच्याक जागो असा त्या फोटोच्या फाटल्यान. हे ताणे या 2.5 वर्षाच्या चल्यान सांगले. त्याबरोबर तो सेक्युरिटी ऑफिसर म्हणचा लागलो की ओ हाका इतले खबर आसा म्हळ्यार डेफिनेटली तो सेक्युरिटी ऑफिसर प्रिव्हियस सेक्युरिटी ऑफिसर उरतलो. उठकाण पळयले खरेच ताच्या फाटल्यान दरवाजो आशिल्लो. म्हळ्यारच कितें की ताका सगळे बरोबर याद आशिल्ले पहिल्या पूर्वीच्या जन्माचे. तर रिइन्कार्नेशन इज प्रोवन. आणि तो चलो मागीर सांगचा लागलो की इट टूक अ व्हेरी लॉंग टाइम फॉर मी टू ऍडजस्ट विथ दिस. कारण इमॅजिन करूया जर का आम्ही आमगेले पहिलीच्या जन्माची बी आमकां याद आयली आणि आताच्या जन्माची बी याद आयली तर कोण मनीस दिसल्यार मगलो पयली जन्मीचो की आताच्या जन्मीचो कितले कन्फ्युजन जातले लायफात. तशें सेम कन्फ्युजन ह्या चल्याल्या लायफात बी जाल्ले आणि फायनली तो म्हणटा लागलो आय हॅड टू ऍडजस्ट की हे माझा दिस जन्माचे असतात, हे लोक सगळे म्हणजे पूर्वीच्या जन्माचे असतात असं म्हण ताका ऍडजस्ट करचे लागले. तर ही कहाणी आसा इंडियातली. तसेच अमेरिकेत बी एक वर्ल्ड वॉर टूत एक पायलट आशिल्लो. वर्ल्ड वॉर टूच्या एक फ्लाईटचे म्हळ्यार एअरफोर्सच्या फ्लाईटचो एक पायलट आशिल्लो जेम्स ह्युस्टन म्हण. तर तो बी तागेलो ऑफकोर्स वॉरात गेलो तर ही डायड इन द वॉर आणि तागेलो जन्म जालो अमेरिकेतच जेम्स लेनिंगर म्हण. तर तो बी ल्हान चलो सांगचा लागलो की हांव वर्ल्ड वॉर टूत म्हगेलो फ्लाईट पायलट आशिल्लो आणि अशें जालें आनी तशें जालें. एक्झॅक्टली तो एअरक्राफ्ट डिस्क्रायब करचे लागलो. म्हगेले कलिग्स कोण आशिल्ले हे सगळे सांगचे लागले. ताजे बरोबर ताका कळ्ळें की हो एक खरोच रिइन्कार्नेशनचो केस आसा म्हण. पास्ट मेमरीज ताका खबर आसात. हाचोच अर्थ कितें की रिइन्कार्नेशन इज अ युनिव्हर्सल फिनॉमिनन. सगळे ठिकाणी इट्स अ लॉ ऑफ नेचर. निसर्गाचा नियम असा की आत्मा शरीराच्या बाहेर गेल्यानंतर दुसऱ्या शरीरात प्रवेश करता. हे एक आमकां एक पॉइंट आसा. परत आणि एक रिइन्कार्नेशनची स्टोरी आसा की उमा म्हण एक लहान चली आशिल्ली. ती बी अशीच एक फनी लँग्वेज उलोवच्या लागली. तांकडे विचार केले की खंयची लँग्वेज उलयता. मागीर तांकां कळलें की खंयची तरी राजस्थानचीच खंयची तरी एक लँग्वेज आसा म्हण. आणि ती हांव ह्या घरची आसा त्या घरची सगळें डिस्क्रायब केले. म्हण इयान स्टिव्हन्सन म्हण एक आसा. तो असे पास्ट लाईफ मेमरीज ज्यांची येतात लहान चोरडाली जनरली लहान चोरडाक ती याद येतात. कारण जसे जसे तुम्ही व्हड जाता तसे तुमचे सगळे बाकीचे विचार येऊन बाकीचे काम आम्ही करतात ऍक्टिव्हिटीज करतात तेणे सगळे ते आम्ही आमकां विसर पडता ताजो. पण लहान चेडूं उरल्यार तांकां सगळे फ्रेश उरता. जशी ती लहान चली 4-5 वर्षाची सगळे असे सांगच्या लागली. तिका बी त्या गावात व्हेले. ती घरात गेल्यानंतर पळोवच्या लागली की अरे हे तर म्हगेले घराची दरवाजो हांगा आशिल्लो. ही हांगा आतां भिंत खंयच्यान आयली. तो घरातली मनशान तांकां सांगले की खरेच आमगेलो दरवाजो थंय आशिल्लो पण वास्तुनुसार आमकां चेंजीस करचे लागले म्हण आमकां तो दरवाजोचो डायरेक्शन चेंज करचे लागले. तर हे सगळे तिका याद आशिल्ले. म्हळ्यारच कितें की तिका पूर्वीच्या जन्माचे सगळे याद आशिल्ले. तर रिइन्कार्नेशनचे आणि एक प्रूफ आसा. ह्या चॅप्टरात अशें बी बरयलां हिज होलीनेस भक्तिरसामृत महाराजान की इग्नोरन्स ऑफ द प्रिन्सिपल ऑफ रिइन्कार्नेशन डज नॉट मीन देर विल बी नो रिइन्कार्नेशन. म्हळ्यार कितें की आमकां जर का खबर ना की रिइन्कार्नेशन जाता ताचो अर्थ असो ना की आमगेलें रिइन्कार्नेशन जावचें ना किंवा रिइन्कार्नेशन जायना. आता एक्झाम्पल म्हळ्यार सपोज एक फायर आसा आणि एक लहान चोरडू आसा. ताका खबर ना की फायराक हात घाल्यार हात भाजतलो म्हण. तर तो लहान चेडू फायराक हात घालता तागेलो हात भाजतलो. फायर अशें म्हणचे ना की हाका खबर ना फायर जळता म्हण ताका खबर ना आतां हाका काय जावचें ना अशें ना. इट्स अ लॉ ऑफ नेचर. ताजे आमकां माहिती ना हाजो अर्थ असो ना की तो लॉ बरोबर ना. ओनली पॉइंट इज मे बी वी आर इग्नोरंट. आमकां खबर ना की अशें अशें ते जातले म्हण. तर कोणी म्हणतात की आम्ही वी डोंट बिलीव्ह इन दिस. बिलीव्ह करा न करा जे फॅक्ट असा ते फॅक्ट असा. असो रिइन्कार्नेशन वेदर यू बिलीव्ह वेदर यू डोंट बिलीव्ह वेदर यू नो इट वेदर यू डोंट नो इट जातलेच. आता रिइन्कार्नेशनचे 2 टाइप्स असतात.
तर एक म्हळ्यार इंटरनल रिइन्कार्नेशन आणि दुसरे म्हळ्यार एक्सटर्नल रिइन्कार्नेशन. आता इंटरनल रिइन्कार्नेशन म्हळ्यार कितें, तर आम्ही पहिली न्यूबॉर्न बेबी उरतात, ग्रोथ जाता बॉडीली, तो इन्फंट जाता, इन्फंट झाल्यानंतर आणि ग्रो वचून लहान चलो किंवा चली जाता, यंग बॉय यंग गर्ल जाता, त्याच्यानंतर यूथ यंग मॅन यंग वुमन जाता आणि व्हड जातात आणि मागीर आम्ही जाणटी जातात. तर असे जे प्रोसेस आसा ताका म्हणटात इंटरनल रिइन्कार्नेशन. म्हळ्यार अनदर बॉडी आसा बी आणि ना बी. कारण असे म्हणतात की प्रत्येक 7 वर्षांत आमगेले बॉडीचे सगळे सेल्स चेंज जातात. प्रत्येक सेल बॉडीचे 7 वर्षांनंतर चेंज जाता. म्हळ्यारच कितें, आमकां दुसरी बॉडी मेळटा. टेक्निकली स्पीकिंग आमकां दुसरी बॉडी आसा, कारण आमगेले जे सेल्स आशिल्ले ते सेल्स आता नात. आता आम्ही लहानपणचो जर का फोटो आम्ही स्वतः पळयले तर अँड इफ यू डोंट नो तर खबरूय उरचो ना की हो मगलोच फोटो म्हण. इतली वेगळी आम्ही दिसतात. म्हळ्यार कितें, द होल बॉडी चेंजेस. बट दिस चेंज हॅपन्स विदाउट द डेथ ऑफ द बॉडी. म्हळ्यार तो मनीस जिवंत उरता तरी बी ते तागेले ट्रान्समायग्रेशन जात उरता, कारण तांगेले बॉडीचे सगळे सेल्स चेंज जातात. ताका म्हणटात इंटरनल रिइन्कार्नेशन. आणि एक्सटर्नल रिइन्कार्नेशन म्हळ्यार कितें, डेथ झाल्यानंतर दुसऱ्या बॉडीत तो आत्मा प्रवेश करता. आणि हांवें तशेंच सांगिल्लें की इच्छानुसार असे सगळे जाता. तर आम्ही एक स्टोरी पळोवया. स्टोरी आसा बिल्वा मंगल ठाकूर. बिल्वा मंगल ठाकूर म्हळ्यार एक महान वैष्णव आशिल्लो आणि ताणें बरेच कविता पुस्तकं बरयल्यात. आता अधिक महिनो जेन्ना येता तेन्ना आम्ही चौराष्टक म्हणतात, व्रजे प्रसिद्धम नवनीत चौरम. तर त्या गीताची रचना या बिल्वा मंगल ठाकुरान केली. तर बिल्वा मंगल ठाकुराची बी हिस्ट्री अशी आसा की बिल्वा मंगल ठाकूर तो जन्म ताजे पूर्वी तागेलो पहिलो जन्म तो बी एक बरो वैष्णव आशिल्लो आणि तो वृंदावनात रावतालो. वृंदावनात रावतालो तागेले एकच इच्छा आशिल्ली, म्हळ्यार तागेले एकच काम अशें आशिल्लें की तो लोकांकडच्यान भिक्षा मागतालो आणि पैसे जमले की ताजे तो जेवण बनयतालो, कृष्णाक अर्पण करतालो आणि सगळ्या बाकीच्या वैष्णवाक तो वाडतालो. ही तागेले एक कार्य आशिल्लें. ताजेसाठी तो प्रत्येकाकडे वचून भिक्षा मागतालो, जेवण बनयतालो आणि सगळ्याक तो वाडतालो. तर एक फावटी तो असोच बशिल्लो एका घाटाचेर. तर त्या घाटाचेर राजाली चली, तिगेले डेथ जाले म्हण तिका थंय हाडिल्ले, तिगेली डेड बॉडी थंय हाडिल्ली. आणि ती आयिल्ली ते भरपूर तिगेला शरीराचेर भरपूर सोने आशिल्ले, कारण राजकन्या. आणि राजकन्या लहान चली आशिल्ली म्हण तिका जाळले ना, तर तिका पुरले. ते हाणें पळयले म्हणजे हो ही राजाली चली आसा, भरपूर सोने आसा तिगेल्या शरीराचेर आणि तिका हांगा पुरला. मागीर पुरल्यानंतर ताचे सगळे माती बिती घाल ते लोक वतात आणि हो कितें करता, ती माती उखरून काडच्या लागता. कारण तो म्हणच्या कारण ही डेड बॉडी आसा, तिगेलें शरीर पुरला, तिका कितें कितले सोने जाय. हे सगळे भांगर जर म्हाका मेळ्ळे तर हांव ते विकून ताचे भरपूर पैसे जातले आणि ताणें हांव भरपूर वैष्णवाक म्हाका जेवण दिवच्या मेळटले. तर तो ती माती उखरच्या लागलो. माती उखरच्या लागल्यानंतर ती जी डेड बॉडी आशिल्ली तातूंतल्यान ती चली उलोवच्या लागली. ती म्हणच्या लागली की डोंट टच मी, म्हाका आपूड नाका, कारण हांव एक कुमारी चली आसा आणि कुमारी चलीक आणि तू एक पुरुष आसा, तू म्हाका टच करचे न्ही. तर तो म्हणच्या लागलो की हांव तुगेले फक्त सोने काण घेता, कारण म्हाका ते जाय, ते भांगर तो वेस्ट आसा तुगेल्या बॉडीचेर, कारण तुका तो बरी केला. हांव भांगर घेता आणि कित्या जाय ती म्हणच्या लागली. ही भांगर घेऊन
म्हाका पैसे मेळटले आनी त्या पैशान हांव बाकी सगळ्या वैष्णवाक जेवण दितलो. तर ती चली म्हणच्या लागली, हांव एका राजाली चली आसा. तूं म्हगेल्या शरिरा वयले भांगर काडण्यापेक्षा तूं म्हगेल्या बापाय कडेन वच आनी ताका सांग की म्हाका सोने दी. आनी ज्या रुमांत हांव न्हिदताले थंय एक भांगराची वीट आसा, वीट ब्रिक. त्याच्यात भरपूर सोने तुका मेळटले. तर ती ब्रिक तुका दिवच्याक सांग आनी म्हगेलो बाबा दितलो तुका ती. तर तो म्हणटा बरें आनी वता राजा कडेन. आनी राजाक सांगता अशें अशें म्हाका कळ्ळें की तुमच्या कडेन एक भांगराची वीट आसा, ती म्हाका दिया आनी ताचे हांव अशें अशें करतलो. तर तो राजा म्हणटलो ही म्हगेली चलिली जर का फायनल विश आसा तर हे घे तुका. पूण तिका ताका तो दिता वीट. ते वीट घेवन भांगराची वीट तो विकता. पण ताचे पैसे जितले येवचे आशिल्ले तितले येनात. तो म्हणटा आका म्हाका पैसे कमी पडतात, म्हाका वचून त्या चलीवरचेच भांगर काडचे जाय. परत त्या डेड बॉडी कडेन येता आनी परत ते डेड बॉडी वयल्यान तो भांगर सगळे काडचे लागता. तर ती परत म्हणटा तूं कित्याक म्हाका आपुडता, हांव तुका सांगला हांव अनमॅरीड गर्ल आसा, तू शू नॉट टच मी. आतां पळय नेक्स्ट जन्मात कितें जातलें म्हण. तो म्हणटा आय डोंट केअर अशें म्हणतो सगळे सोने काडता, विकता, भरपूर वैष्णवाक तो जेवण दिता. तर मागीर हो मनीश जो बिल्वामंगल ठाकूर मागीर जालो, तागेलो प्रिवियस बर्थ तो वैष्णव, तो बी तागेलो बी लाईफ एंड जालो. आणि लाईफ एंड जाऊन तो बिल्वामंगल ठाकूर जालो. आणि ही जी चली आशिल्ली ती चिंतामणी नावाची एक वेश्या झाली. आणि ज्या नदी एका नदीच्या ह्या सायडान बिल्वामंगल ठाकूराले घर आशिल्ले आणि त्या सायडान तिगले घर आशिल्ले. तर जनरली पूर्वीच्या काळात हे सगळे जे नाचणारे असे उरताले, ज्या गाणा बरे असे तांकां गावाच्या भितर येवच्याक अलाउड नाशिल्ले. आता आम्ही कितें म्हणटात मोबायलाचेर सगळे उरता. सो ऑल बॅड थिंग्स यू गेट ऑन मोबाईल इटसेल्फ. म्हणजे तुमगेल्या घरात तुमगेल्या मांडीचेर येऊन बसतात सगळे बॅड थिंग्स. परंतु पहिलीच्या काळामध्ये असे नाशिल्ले. ऑल डान्सर्स जे कोणी असे असतात एंटरटेनर्स तांकां गावाच्या भायर दवरताले. म्हळ्यार तुमकां जर का एंटरटेन करून जावचेच आसा थंय वचा, एंटरटेन जा आणि परत गावात या. गावात तांकां अलाउड नाशिल्ले. तर एक फावटी थंय एक मेळो लागलो, फेर. तर तो बिल्वामंगल ठाकूर थंय गेलो आणि त्या फेराक पळयलें की हे एक चलीले डान्स बी चल्ला. तर नॅचरली तो त्या चलीकडे अट्रॅक्ट झालो आणि दोगोले डान्स अटेंड केलो ताणी. तर ती चली ताका इतली आवडली की ते डान्स संपून ते लोक परत आपल्या घरात गेले. म्हणजे ते नदीच्या पलीकडे गेले आणि हो हांगा रावतालो. तर तो रोज सांजचो तो नदी क्रॉस करून तिका मेळच्या वतालो आणि तिगेलें नांव चिंतामणी. आणि ती कोण आशिल्ली प्रिवियस बर्थात ती राजाली चली आशिल्ली. आणि हो कोण आशिल्लो तो वैष्णव जे सोने घेऊन विकून सगळे वैष्णवाक जेवण घालतालो तो. तर तो कंटिन्युअसली तिच्याकडे वचच्या लागलो. तागेल्या घरात हागली बायल बी आशिल्ली तरी बी तो तागेल्या खऱ्या बायलेक इम्पॉर्टन्स दिनाशिल्लो. परत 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 तो त्या चिंतामणीकडे वतालो. एक फावटी असे झाले की या बिल्वामंगल ठाकूराले वडील तागेले निधन झाले. तागेले बापोय तागेले निधन झाले. तर बायल म्हणच्या लागली की आज तरी थंय वचनाका तुम्ही. आज तुमगेल्या वडिलाले निधन झाला तर तुमका क्रियाकर्म करतलो तू आणि अशा अवस्थेत तू थंय वतलो. तर तो म्हणलेला हांव क्रियाकर्म करता, मागीर हांव कितें करचें ताजी तू कंट्रोल करता नाका. हांव क्रियाकर्म करून म्हगेली ड्युटी करून वता. तर आणि त्या दीस भरपूर त्या रात्री भरपूर पाऊस पडतालो आणि ते नदी क्रॉस करता ताका वचचे आशिल्ले. तर तो नदीक भरपूर पूर आयलो आणि एक बी बोटमन थंय नाशिल्लो. तर ती बायल तागेली जी आशिल्ली ती तागेल्या फाटल्यान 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 आयली की हांव खंय वता आणि कितें करता म्हण. तर ताणें पळयलें की भरपूर नदीक पूर आयला, हांगच्यान वाट ना दुसरे कडेन वता. म्हणून दुसरे कडेन वचच्या लागलो.
दुसरीकडे गेल्यानंतर ताका अशें दिसले की एक लाकडाचो ओणको तुकडो असो वाहत वाहत ताजे दिशेन येता. तो तो म्हणजे ओ बरें जालें, आतां म्हाका बोट काय मेळना, इतलो पावस बी पडटा, हांव हाजेरच बसता आनी वता चिंतामणीक मेळच्याक. तो क्रॉस करून ताजेर बसून तो थंय गेलो. नेक्स्ट शोरात गेलो. थंय पळयल्यार आनी थंय चलत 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 तो चिंतामणील्या घरा कडेन गेलो. चिंतामणील्या घरात सगळे दरवाजे बंद आशिल्ले. ताका आतां नॉक कशें करचें, हांव नॉक करून वचूं शकना. ताका चिंतामणीच्या खिडकींतल्यान एक अशी रोप दिसली, रोप दोरी दिसली. ताणें त्या दोरीक धरले आणि वयर वचून तो डायरेक्टली चिंतामणील्या खिडकीत उडी मारली ताणें. आणि चिंतामणील्या भितर रुमात गेलो. चिंतामणी म्हणचे लागली, अरे तू आयलो कसो, इतलो पाऊस पडला, नदीक बी भरपूर पूर आयला आणि वयर कसो कसो चडलो तू? सकल तो मेन डोर तो बंद आसा. तो म्हणचे लागलो की हांव रोप आशिल्ली, ताका कितें दिसलें चिंतामणीन रोप दवरला थंय म्हाका येवच्याक. तर तुवें म्हाका म्हाज्यासाठी रोप दवरली न्ही, त्या रोपाचेर चडून हांव आयलो. तो ती म्हणजे रोप, हांवें ते कितले रोप बीप काय दवरली ना तुझ्यासाठी. पळयल्यार तो साप आशिल्लो, साप. आणि तो सापाक धन तोगेली इतली उत्कटता आशिल्ली त्या चिंतामणीक मेळची की त्या सापाक रोप समजून ताजेर चण तो वयर गेलो. तर ती म्हणच्या लागली की मागीर तू पण इथपर्यंत तरी कसो आयलो, बोट तर ना आता. तर तो ती म्हणचे आशिल्ली एक म्हाका लाकडाचो उणको दिसलो, तर ती म्हणजे दाखय म्हाका. तिका तो घेवन परत त्या नदी काठा वता आणि पळयल्यार ते लाकडाचो उणको नाशिल्लो, तर त्या बिल्वामंगल ठाकुराला बायलेले प्रेत आशिल्ले. कारण ती विचार करता की हो इतलो पिसो जाला त्या चिंतामणीच्या फाटल्यान, वडील गेले तरी बी ताका ताचें कांय ना. तशेंच त्या रात्रीत बी तो थंय गेला. म्हळ्यार आतां म्हाका जगून कांय फायदो ना मगलो. म्हण ती जीव दिता. आणि ती तिगेली जी प्रेत आशिल्ली त्या नदीतच ती जीव दिता आणि प्रेत अशें वाहत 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 तो दुसऱ्या एंडाक वता न्ही, थंय उदक कमी आसा म्हण. थंय गेल्यानंतर तिका ते प्रेत ताका काळखांत दिसना की ती प्रेत आसा म्हण. ताका दिसता एक लाकडाचो तुकडो हांगा आयला म्हण. तिजेर बसून तो हांगा क्रॉस करून येता, ते प्रेताचेर बसून. ती चिंतामणी म्हणटा की बाप रे, तो इतलो मॅड आसा म्हाज्यासाठी, इतलें तुगेलें अटॅचमेंट जर का तू कृष्णा कडे दाखयतालो, तर तू आज खंय पावता आशिल्लो. तर तू वच, म्हणजे तुज्या बरोबर तुज्याशी कांय घेवचें ना. बेटर यू गेट अटॅच टू कृष्णा अशें म्हण ताका तो ती ताका धाण दिता. आणि मागीर तो ताका तागेले तेन्ना डोळे उगडतात आणि तो म्हणटा की अरे इतले हांव म्हाका चिंतामणी बी आतां म्हाका ठुकरायला म्हाका ती नेवी. तर बेटर आय फॉरगेट हर अँड आय बिकम अ डिवोटी. म्हटलं सगळे सोड डिवोटी बनता, बरं वैष्णव बनता आणि बरी बरी तो रचना बी करता. तर हाचेच अर्थ कितें की तिगले लास्ट लायफात ती जी चली आशिल्ली आणि कारण तांगले कॉन्टॅक्ट जालो विथ ती ती वेश्या जाली आणि ती वेश्या चिंतामणी झाली आणि हो तो बिल्वा मंगल ठाकूर. सो अगेन ते केम इन कॉन्टॅक्ट विथ इच अदर. आणि असे म्हणतात की जेन्ना ती चिंतामणी ताका सांगताली की वाय आर यू सो अटॅच टू मी, इन्स्टेड ऑफ दॅट शुड गेट अटॅच टू कृष्णा. तर असे म्हणतात की बिल्वा मंगल ठाकूराले जो गुरु आशिल्लो, तो गुरु स्पोक थ्रू चिंतामणी ताका अक्कल दिवच्याक बिल्वा मंगला ठाकुराक की दिस इज नॉट राईट, तुझे करता ते बरोबर ना हे ताका सांगच्याक ती. कारण तो आणि कोणाला ऐकूचच ना न्ही, बिकॉज तो इतलो अटॅच आसा चिंतामणी की तो कोणाला सांगितले ऐकूचच ना. तर बेटर चिंतामणीकच ताणें गुरून अशे वाचा दिली आणि ती सांगून ते ऐकलं. तर तो नंतर मुखार वचून बरो भक्त जालो आणि चिंतामणी फायंड आउट करताली रोज की आता कितें करता बिल्वा मंगल ठाकूर. हांवें तिका सांगलें तूं फर्स्ट हांगच्यान म्हण. आणि ती ताची न्यूज तिका खंयच्यान खंयच्यान मेळत राविल्ली की हो असो आता करता, भजन बरं येता, भक्ती करता म्हण. आणि बऱ्याच वर्षानंतर ती परत थंय येता आणि ती म्हणटा आता हांव तुगेली शिष्या म्हण आयला, तर तू म्हाका डिसायपल म्हण एक्सेप्ट कर आणि तू म्हगेलो गुरु जावच्या जाय तुका. अशें म्हण ती तागेली शिष्या बनता. आणि दे हॅव
गुरु शिष्य रिलेशनशिप. तर अशी हे रिइन्कार्नेशनचे असा की आमगली जी सुप्त इच्छा उरता ती नेक्स्ट लाईफ आमकां मेळन ती इच्छा आमगली पुरी करच्याक भगवंत हेल्प करता. द पॉइंट हियर इज की हे सगळे नॉलेज जे आमकां आसा रिइन्कार्नेशन अमके तमके सोल बॉडी ताजो उपयोग कितें कितें ताजो उपयोग आसा तर आमकां सांगच्याक की जे आमी ह्या जन्मात करतात बरें केल्यार आमकां बरें फळ मेळटलें वाईट केल्यार आमकां ताजे दंड मेळटलो. वाय बिकॉज ह्युमन लाईफ इज अ लाईफ ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमगेलो मनुष्य जन्म जो आसा तो कुत्रा मांजरा म्हण की ना. इट इज अ लाईफ ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी. आम्ही जर का ॲनिमल्स म्हणकी जर का जीवन जगले तर मग आमच्यात आणि ॲनिमल्सात काहीच फरक उरचो ना. आमकां ह्युमन बॉडी मेळ्ळा 84 लाख स्पिसीज असतात. एक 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 ॲनिमल स्पिसीजात नेक्स्ट ॲनिमल नेक्स्ट ॲनिमल नेक्स्ट ॲनिमल कारण फायनली आमकां ह्युमन लाईफ मेळटा. तर इतले क्रॉस केल्यानंतर इतले जन्म गेल्यानंतर आमकां जेन्ना ह्युमन लाईफ मेळटा ताचो आमी बरो उपयोग करून घेवचा जाय. आणि असे म्हणटात की मनशाक आता आम्ही जो नेक्स्ट ह्याच्यात पळयतली की कर्म अप्लाय जातात पण ॲनिमल्साक कर्म अप्लाय जायनात. कारण ॲनिमल्स डोंट लिव्ह बाय चॉईस. तांगले जे देवान तांकां जशे बनयला तशेच ते वागतात. म्हळ्यार आतां एक गाय उरली आणि गाय इज अ हर्बिवोरस. तर ती फक्त गवतच खातली आणि पानाच खातली. तिका जर आम्ही मटण चिकन फिश वन दिले तर ती खावची ना. कारण लॉर्ड हॅज मेड हर लाईक दॅट अँड शी हॅज लिव्ड लाईक दॅट. तिका चॉईस ना हे बी चपाती बी खावची आणि हे बी खावची. चपाती ऑफकोर्स आता घालतात लोक गाईक पण लाडू बी घालतात आणि किती किती घालतात पण शी विल नॉट ईट मीट. व्हेजिटेरियन असा ती व्हेजिटेरियनच रावतली. तर हे जे चॉईस मसल्स असतात ते फक्त मनशाक उरतात. आणि म्हण वॉट एव्हर चॉईस वी मेक ताजे आमकां फळ मिळतात. चांगले फळ आणि वाईट फळ. पण ॲनिमल्साक काही अप्लाय जायना. कारण ती चांगली बुद्धी वापरनात. चेंज करच्याक देवान जशे बनयला ते चेंज करच्याक ते लोक चांगली बुद्धी वापरनात. देवान जशे बनयला तशेच ते लोक जगतात. आणि तशेच तांगले लाईफ एंड जाता आणि मागीर नेक्स्ट तांकां जो लाईफ मेळचो आसा नेक्स्ट बॉडी जी मेळची आसा ती तांकां मेळटा. म्हळ्यार इन्सेक्ट्सांतल्यान आमी चालू जातली आणि मकार वतली आणि थोडो व्हडलो इन्सेक्ट जातलो मागीर बर्ड जातले मागीर 4 लेगेड एनिमल्स छोटे छोटे एनिमल्स जातले व्हड एनिमल्स जातले मागीर ह्युमन बींग जातले आणि फायनली ह्युमन बींग लाईफ इज अ जंक्शन म्हणटात. त्यावेळेस जर का आम्ही चांगले काम केले तर आमकां व्हडले बरो जन्म मेळटलो ना जाल्यार आमी वैकुंठात पावतली. ना जाल्यार आमकां परत जशे भरत महाराजाला स्टोरीत आशिल्ले एंडान ताका डियराची याद आयली म्हणून तो डियर जालो. पण ते डियर बॉडी ताका याद आशिल्ली की म्हाका भक्ती करचे जाय म्हाका चूक जाली लास्ट जन्मात म्हणून तो परत मनीस जालो. सो हे जे आसा ते मनशाला हातात आसा. म्हण मनशाचे लाईफ एकदम रिस्पॉन्सिबल आसा. तर म्हण आमकां हे सगळे नॉलेज उरल्यार की रिइन्कार्नेशन कशा कशा जाता आणि कोणाक कित्या खातीर जाता ते जर का आमकां नॉलेज उरल्यार आमी आमगेलो ह्युमन लाईफ बरो करून घालयतलो. नाजाल्यार ह्युमन लाईफ बी आमगेलो एनिमल लाईफ म्हणकीच बेस जातलो. म्हण हे नॉलेज रिइन्कार्नेशनचे सोलचे बॉडीचे कर्माचे हे सगळे नॉलेज आमगेल्या हेल्प आसा. फायनली रिइन्कार्नेशन आमगेले ओरिजिनल डेस्टिनेशन कितें आसा भगवंताल्या धामात आमी थंय आसा थंयच्यान आमी हांगा आयल्यात. तर अल्टिमेटली आमकां इतले सगळं हांगा जन्म काढून मनशाचो जन्म मेळ्ळ्यानंतर आमी बरी करून भक्ती करून एंडात आमकां भगवंताले स्मरण करचें जाय. अशें केल्यार आमी खंय वतली वील गो बॅक टू गॉडहेड. म्हळ्यार आमी वील गो बॅक टू वैकुंठ वील गो बॅक टू कृष्णा. आणि थंय आमी तांगेले सर्वंट परमनंट इटर्नल सर्वंट म्हणून आमगेले थंय जातले. तर आता म्हाका एक तुमकां सगळ्यांक एक प्रश्न आसा. भगवंत बी बरे हांगा अवतार घेतात बरोबर. म्हळ्यार कृष्ण हांगा येता वराह रुपात येता कूर्म अवतारात येता कृष्ण अवतारात येता वामन अवतारात येता परशुराम अवतारात येता. इज दिस रिइन्कार्नेशन? नो. वाय?
निर्गुण म्हणून तांणी देव निर्गुण नव्हे, ही इज कंप्लीट, आमी इनकम्प्लीट, तशी तिची एक मुगेल उत्तर. ताका दॅट इज कॉल्ड इनकार्नेशन. आणि आमकां जें जाता तें रिइनकार्नेशन. म्हळ्यार कितें, आमी ह्युमन बॉडींत, एनिमल बॉडींत वतात, म्हळ्यार फ्लॅशांत वतात, भायर वता आमगेलो सोल आनी परत फ्लॅशांत एंटर करतात. दॅट इज रिइनकार्नेशन. पण भगवंत जेन्ना हांगा अवतार घेता, भगवंताक इज बियॉन्ड कर्मास, तर तागेली जी बॉडी, इवन दो आमकां दिसता की हो कृष्ण बनून आयला, ह्युमन फॉर्म घेतला, परंतु तागेली बॉडी बी इट इज नॉट लायक बोन अँड फ्लेश. अशी उरल्यार तो 2-3 दिवसाचो उरताना तो शकटासुराक मारू शकनाशिल्लो. ल्हान बाळ उरताना तो पुतनाक मारू शकनाशिल्लो. म्हळ्यारच कितें की तागेले बॉडी इज ट्रान्सेंडेंटल. इट इज नॉट मेड ऑफ फ्लेश अँड बॉडी, फ्लेश अँड ब्लड. भीष्म पितामह, भीष्म पितामह महाभारताच्या कुरुक्षेत्राच्या युद्धात जेन्ना तो अर्जुनाचेर भरपूर ताणे बाणांचो बौछार केलो आणि अर्जुनाले पयली तागेली मुकुट काड सोडलो, तागेले हातातले गांडीव सकल पडलो, तागेल्या चॅरियटाक इंजोर केले. तेन्ना कृष्णान कितें केलें, कृष्ण सकल उतरलो आणि थंय एक चाक आशिल्ले, ते घेवन तो भीष्माच्या दिशेन धावत गेलो ताका मारच्याक. भीष्मदेवान अशें कित्याक केल्लें, कारण भीष्मदेवाली शपथ आशिल्ली की हांव पांडवाक म्हाका फाल्यां मारतलो म्हण. तर ताणें दुर्योधना कडेन अर्जुनाक धाडले आणि ते 5 एरोज घेतले ताणें परत. त्यामुळे भीष्म पितामहाली शपथ कृष्णान मोडली. तर भीष्म पितामह म्हणचा लागले की ह्याणे म्हागेली शपथ मोडली, हांव हागेली शपथ आतां मोडच्या लावचेलो. कारण कृष्णाली शपथ कितें आशिल्ली, हांव युद्धात अस्त्र शस्त्र घेवचो ना हातात. तर नाव आय विल मेक हिम ब्रेक हिज प्रॉमिस. म्हण ताणे अर्जुनाचेर जेन्ना वार केलो, तर कृष्णा वॉज पोस्ट. थंय एक चॅरियटचे व्हील घेवन तो भीष्म पितामहाकडे धावत गेलो आणि असे म्हणतात की भीष्म पितामह ताका एरोज मारतलो. सगळ्या तागेल्या बॉडीक एरोज लागून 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 कृष्ण रक्तबंबाळ जाल्लो. आता तो जर का फ्लेश नाशिल्ले, ब्लड ना, तरी बी रक्तबंबाळ झालो. पण असे म्हणतात की भीष्म पितामह एरोज मारतालो आणि कृष्णाक ते एरोज पुष्पवृष्टी म्हणके दिसताले, पुष्प अभिषेक. असे दिसताले की भीष्म पितामह आपल्याचेर पुष्प अभिषेक करता, फुलांचो अभिषेक करता, असे दिसले. आणि त्यात ब्लड वॉज जस्ट टू शो की बाबा भयंकर युद्ध चल्ला. कारण भीष्म पितामहाले प्रेम कृष्णा बरोबर वीर्य रसात आशिल्ले. वीर्य रस म्हळ्यार कितें, शिवलरी. जशे वात्सल्य रस उरता यशोदा माले, पेरेंटल लव. मागीर हनुमानाले सर्वंट, दास्य रस उरता. तसे वीर्य 12 रस आसता. तो वीर्य रस म्हळ्यार कितें, आय वॉन्ट टू फायट विथ कृष्णा. तर भीष्माले तशे रिलेशन आशिल्ले की ताका मजा येताली कृष्णा बरोबर फायटिंग करच्या. तर कृष्णाने तागेली ती इच्छा जी आशिल्ली ती फुलफिल केली. ताका बी दिसलें की अरे हांव ताका बाण मारता आणि हो पळय कितें रक्तबंबाळ जाला. पण ऍक्च्युली ब्लड येताले, पण इट वॉज नॉट पेनिंग हिम, कारण तागेले बॉडी इज ट्रान्सेंडेंटल. तर लॉर्ड जेन्ना हांगा येता, अवतार घेता, दॅट इज इनकार्नेशन, दॅट इज नॉट रिइनकार्नेशन. आम्ही एका बॉडीत उरतात, दुसरी बॉडी घेतात, म्हणून ती रिइनकार्नेशन. बिकॉज वी गो फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर, फ्रॉम वन फ्लेश अँड ब्लड टू अनदर फ्लेश अँड ब्लड. दॅट इज रिइनकार्नेशन. अगेन वी टेक इनकार्नेशन अगेन, म्हळ्यार रिइनकार्नेशन. आणि तागेले एकच पटी उरता, वेगवेगळे रूप घेता, तो वेगवेगळे अवतार घेता. तर तोच म्हाका एक क्लियर करचें आशिल्लें की तांगेलो इनकार्नेशन आसा, आमगेलें रिइनकार्नेशन आसा. तर आम्ही पहिली जे समराईज करच्या सांगता की आम्ही रिइनकार्नेशनचं मिनिंग कितें ते समजून घेतले. मागीर आम्ही असे म्हटले की रिइनकार्नेशन फक्त इंडियात किंवा हिंदूज तातूंत लिमिटेड ना. इट इज युनिवर्सल प्रिन्सिपल. ह्युमन बिंग्स, एनिमल्स, ऑल लिव्हिंग एंटिटी जाले रिइनकार्नेशन जाता. आणि आम्ही जरी रिइनकार्नेशना बद्दल इग्नोरंट जरी उरली, अज्ञानी जरी उरली, तरी बी रिइनकार्नेशन आमच्यासाठी स्टॉप जायना. रिइनकार्नेशन अप्लायज टू अस ऑल्सो, इवन दो वी आर इग्नोरंट ऑफ इट.
आणि मागीर आम्ही प्रूफ म्हण अशी बरीच स्टोरीज घेतली. आमची दीप कपाडिया म्हणून घेतले, थॉमस जेम्स लेनिंगर, जेम्स ह्युस्टन ताची स्टोरी घेतली, उमा देवी म्हणून स्टोरी घेतली. मागीर आम्ही पळयलें की कशें मनशाचे एनिमल जाऊ शकता, एनिमलाचो मनुष्य जाऊ शकता. भरत महाराजांनी स्टोरी घेतली आणि इच्छानुसार कसे रिइन्कार्नेशन जाता बिल्वा मंगल ठाकूर हांची आम्ही स्टोरी घेतली. या बरोबर आम्ही आजचे टॉपिक हांगा सरवया. थँक्यू व्हेरी मच. हरे कृष्णा.